क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी 28वो आयतार संभ्रमतांव आनी आयच्या दिसा आमकां आसा वांजेल लुकाचो 17वो अध्याय 11 वळींतावन 19 वळी म्हणसर हांगासर जेजू 10 खोटकारांक भेटता. जेजू गालिले येतावन जेरुसलेमाक समकोन वेतालो आनी वाटेचेर तो समारियाच्या हळ्ळेंतल्यान जावंक पुरो पाशार जावन वेता आसतना थंयसर ताका 10 जण खोडकार मेळटात. आनी हे 10 जण खोडकार जेजू लागीं विनंती करतात, सोम्या आमचेर बिरमोद पाव, कित्याक आमकां भोवस कश्ट आसात, आमकां खंयच्या रितीन म्हणी फाव म्हणून. तांणी जेजू कोण म्हूण समजून घेतल्या उपरांत तांच्या मोतीन एक प्रेरण आयलें, होच जेजू आमकां आदार दितलो. आनी हे विनंती करूंक लागले. हे विनंती केल्ल्या वेळार जेजू कितें सांगता, वसा आनी तुमकांच त्या टेंपलाच्या याजकाक मेळा आनी तो तुमकां एक गजाल सांगतलो, तुमी खोडाच्या पिडेतावन नितळ जाल्यात म्हणून. जावंक पुरो जेजून तांकां धाडलें. वाटेर ते बरे जावचे आसले ते नेणा आसले, पूण तांणी कितें चिंतलें, आमी आतां टेंपलाक वचोन याजकांक आमकांच दाखोवंक जाय आनी जावंक पुरो याजक आमकां जर तर कसलेंय एक काम दीत जाल्यार आमच्या सोडवणे खातीर, आमची खोडाची पिडा नितळ जावच्या खातीर तो कितें सांगूंक पुरो आनी हें सांगिल्लें आमी केल्यार आमी नितळ जावंक आसा म्हूण चिंतिल्लें जावंक पुरो. पूण आतां जेजून सांगिल्ल्या उतरांक ते भायर सरून वेतात आनी वाटेर 10 जणी बरे जातात. ही एक गजाल आमच्या मोतींत आमी खंयसयली तर आमकां कळटा कशें जेजूचें उतर तांच्या जिवितांत कार्यगत जालें. पूण ह्या घडये एकलो समारियागार जेजूक भेटच्या खातीर टेंपलाक वचनासतना, याजकाक भेटनासतना फाटीं येता, देवाक अर्गां दिता आनी जेजूच्या पांयां बळान पडटा आनी ह्या जेजू लागीं तो येता आनी ताचो उपकार बावडटा. तो एक समारियागार जेजून ताका सवाल केले, 10 जण नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगाव्या शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय म्हणून. मग बाबरीनो, समारियाचो लोक एका रितीन कश्ट जातालो, कित्याक तांकां टेंपलांतावन जुदेवांनी पयस दवरले आनी ते समारियाच्या थंयसर आशिल्ल्या गुड्याचेर थंयसर देवाक आराधन करताले आनी देवाक बली भेटयताले आनी साक्रिफीस भेटयताले. आनी समारियाच्या त्या हळ्ळेंतल्यान वचोंक जुदेवांक ते सोडिनातले. पूण हांगासर आमी पळयता 10 जण खोडकार, तांचे मदें एकलो समारियागार जावंक पुरो ह्या खोडाच्या पिडे वरवीं ते सकडी सांगाता मेळिल्ले. खोडाच्या पिडेन तांकां सांगाता हाडिल्लें जुदेव आनी समारियागार. पूण आतां कितें करता, हो समारियागार बरो जाल्लो जेजू थंय फाटीं येता. आमी वांजेलांत वाचता समारियागारा विशयांत जेजून जायते विशय सांगिल्ले आसात. एक गजाल आमकां वाचूंक मेळटा जुवांवच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायांत, समारियागाराची ती स्त्री, समारितान स्त्री कशें जेजूक वळखता आनी ती तिच्या हळ्ळेक वचोन सगळ्यांकी आपूण हाडटा जेजू थंय आनी ती सकडी कन्वर्टर जातात. दुसरें आमी जाणाव जेजून लुकाच्या वांजेलान दिल्ली ती एक वपार, बऱ्या समारितानाची वपार. थंयसर समारितान कशें त्या सोरांच्या हातांत पडिल्ल्या त्या व्यक्तीक शुश्रुता दिता आनी ताका सांबाळटा आनी ताची साकरी करता. ते एक बरें गडीतच. उपरांत जेजू एक पोटी हळ्ळेक, समारियागाराच्या हळ्ळेक गेल्ल्या वेळार त्या समारियागार ताका त्या हळ्ळेंत भितर सरोंक सोडिनात, कित्याक जुदेवांक समारियागाराच्या हळ्ळेंत भितर वचोंक सोडिनातले, कित्याक
जो देव तांकां टेंपलांत वचोंक सोडिनासले, जेरुसलेमाक वचोंक सोडिनासले, त्या देखून जेजूक तांणी परवानगी दिवंक ना. आनी ह्या घडये आपोस्तलांक राग आयलो आनी ह्या आपोस्तलांक आयिल्ल्या रागा वरवीं तांणी कितें सांगलें, सोबिया सर्गार तावन उजो आमी मागया तांकां नाश करूंक. आनी जेजू तांकां एक आपुरबायेची शिकोवण दिता आनी थंय तावन ते दुसऱ्या वाटेन जेरुसलेमाक वेचे आसले. जावंक पुरो ह्या घडये हे 10 जण कोडकार जेजूक मेळटात. बाब भयणीनो, हांगासर आमकां मेळचो तो संदेश कसलो? हो संदेश भोवूच अपुरबायेचो आनी आमकां भोवूच लागशिलो, भोवूच आमच्या जिणयेक पावसो तसलो. कित्याक? पयल्यान पयलें आमी पळयता हो समारियागार 10 जाणां उठ्ठूक टेंपलाक भायर सरून गेलो आनी थंयसर बरो जाल्लोच ताच्या जिवितांत ती सुटका मेळिल्लीच तो समजून घेता की जेजू जावन आसा खरो याजक आनी जेजूक भेटोंक तो फाटीं येता. टेंपलांत आशिल्ले याजक वय, पूण जेजू जावन आसा खरो याजक, म्हाका गूण केल्लो याजक, त्या देखून तो फाटीं जेजूकूच मेळोंक येता. दुसरें, कोणेय कोडाच्या पिडेंत आशिल्ल्यान ताणें एक सर्टिफिकेट घेवंक आशिल्ली, आपणाची कोडाची पिडा न्हय, बगार ही सामान्य पिडा. कित्याक जेजूच्या काळार हर एक थराची आंगाची पिडा या आमच्या खातीची पिडा ते समजून घेताले की कोडाची पिडा म्हणून. त्या देखून तांणी याजकांक दाखोवंक आशिल्लें, याजक तांकां एक सर्टिफिकेट दिताले आनी हे सर्टिफिकेटे प्रमाणे तांणी समजून घेवंक आशिल्लें म्हाका कोडाची पिडा ना, म्हज्या आंगार कसलींय रुवां आसात, खतां आसात जाल्यार ते दुसऱ्या पिडे वरवीं, कोडाचे पिडे वरवीं न्हय म्हणून. आतां हांगासर हो कोडकार नितळ जाल्लो जेजू थंय फाटीं येता आनी तो जेजू थंय नवें टेंपल पळयता. पळया, जेजून कितें सांगलें समारितानाच्या त्या स्त्रियेक, आनी मुखार तुमी ह्या गुड्यार, मोराया गुड्यार, समारितानाच्या मोराया गुड्यार जावं जेरुसलेमान जावन देवाक आमी सॅक्रिफायस भेटयना, ताका आराधन करना. बगार स्पिरितांत आनी सतांत आमच्या काळजांत आमी देवाक आराधन करता म्हणून. म्हळ्यार आमचें काळीज जावंक पावता देवाचें टेंपल, सांत पावलान सांगिल्ले प्रमाणे. त्या देखून हो बरो समारितान, गूण जाल्लो समारितान फाटीं येता. कित्याक जेजू थंय तो नवो याजक, श्रेश्ठ याजकाक पळयता आनी जेजू थंय नव्या टेंपलाची भेट तो करता. अर्थ आमच्या जिविताक लागू जाल्लो अर्थ इतलोच. आमी आमच्या जिवितांत पयल्यान पयलें देवान जें कितें आमकां दिलां तें तृप्तिकायेन स्विकार करून देवाक आमी सदांच अर्घां दिवंक जाय. आमची भलायकी जावंक पुरो, आमचें कुटुंब जावंक पुरो, भाव भयणी जावंक पुरो, जें कितें देवान आमच्या जिवितांत बरेंपण हाडलां, हर एका रितीचें बरेंपण आमच्या जिवितांत दिता, ताका आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय. बरेंपण थोडे फावटी सदांय आमकां मेळना. कश्ट, दूख, आनवरां, बेजाराय आनी सलवण आमच्या जिवितांत सदांच आसूंक पुरो. आनी ह्या संदर्भार जाल्यार आमी जेजू थंय फाटीं वचोंक जाय, जेजूची कृपा आमी मागोंक जाय. जेजू थंय आमी सगळ्यांनी समजून घेवंक जाय, आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक जेजू आनी आमचें खरें टेंपल जावन आसा जेजूस. कित्याक जेजू जावन आसा तें सर्गीचें टेंपल. आमी उगडापण पुस्तकांत वाचता, तें टेंपल देंवोन आयलें आनी ह्या टेंपलाच्या मोदें आशिल्ली ती शेळी तो जावन आसा जेजू. कित्याक ती शेळी सॅक्रिफायस जावन खुर्सार ताणें आपणाचो जीव दिलो आमा सर्वांच्या साल्वासावा खातीर. त्या देखून आयच्या वांजेला प्रमाणे आमी सोमेस्तांनी जेजू थंय फाटीं येवंक जाय, जेजूची खुशी आमी समजून घेवंक जाय, जेजूची खुशी आमी पाळूंक जाय. देवाक आमी जेजू थंय अर्घां बलिदान दिवन सदांच जेजू संगी रावून ताका आमी शरणागत जाल्यार ह्या कोडकारा बरी
आमी बरे जावन जेजू थंय पाटी वयतले देवाक आमी अर्गां दितले आनी अशें देवाचें नांव आमी होगळशें दिया. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमकां फावो जावंक ही कृपा त्या समारितान खोडकारा बरी आमी खोडकार जावन आसा. आमच्या जिवितांत जायते अवगुण आसात, कश्ट आसात, बेजाराय आसा, खंत आसा, सलोण आसा. पूण खेदळा आमी जेजू लागीं येता आनी मागता सोम्या म्हजेर तूं बिरमत पाव आनी जेजू खंडीत जावन त्या खोडकाराक गूण केल्ले बरी आमकांय गूण करतलो आनी आमी परत आमचें सदांचें जिवीत जियोंक शकतले जेजूच्या त्याच स्पिरितांत, जेजूच्या प्रेरणाखाल आनी जेजून कृपे मुखांतर आमकां दिवच्या गटायेंत आमी खंडीत जावन जेजूचे खरे शिस जावन जियोंक पावतले. आमेन.